येवकार हांव समृता खणगांवकर. सुरेख पळयाचे हेडलायन्स. कोलवाळे आड्यान शेत खावपाचो परत घडलो प्रकार. जेल गार्डान बंदखणीत ड्रग्स हाडपाचो यत्न केल्ल्यान केलो अटक. तपासणीत सापडलो सुमार 4 ग्राम कोकेन. मान्सून कोसळ्ळो तरी मडगांव पालिका रावल्या सुस्त. साबार वाठार गेले उदका पोंदा. जिल्लो हॉस्पिटल, कदंबा बस स्टँड, कोंबाचेर रेल्वे अंडरपासार उदकाच्यो तळयो. गोंय आयजय उरतले वले चिप्प. फुडले सप्तकभर शिरशिरतलो थंड पावस. हवामान खात्याचो ऑरेंज अलर्ट. आणि आता याचे कोकणी खबरो विस्तारान. राज्यातल्या कांय वाठारांनी रस्त्याचे काम पुराय जाला, पूण रस्त्या कुशीची पालसणां कोसळपाक लागल्यात. पावसाक लागून रस्ते कुशीच्या पालसणाची माती मोव जाता. 11 जूनाक वेर्णा कुट्टाळे महामार्गा वयल्यान वाहनांक यो वच करपाक मेळनाशिल्ले. हंगामाच्या पयल्या पावसाक लागून वाठारांतली पालसणां कोसळ्ळी. कुट्टाळे मडगांव महामार्गाचेर सेगीत पावसाक लागून पालसणां कोसळपाक शकता असो भंय वास्कोच्या थळाव्यांक जाला. आणि कुट्टाळचे ह्या हायवेचेर हांगा जेन्ना रस्त्याचें काम जालें आनी येरादारी चालू जाल्या, पूण हांगा ही जी हील आहा ह्या हिला वयल्यान लँडस्लायड जावपाक चालू जाल्ली आसा. कित्याक हे जो हील आहा हो माती एक मोव माती आहा अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आनी ती माती कोसळपाक लागली आसा. फाटल्यान पळोवंक शकता की ही जे दाखयता त्या स्पॉटार माती सकयल देंवपाक लागली आसा. तशेंच फाटल्यानूय 2-3 जाग्यांचेर हांगा माती सकयल येयल्ली आसा, जेणे करून लोकांक धोकादायक जावपाक लागलो आसा. तेन्ना थळावे तशेंच हांगा लोक मागतात की ही जी लँडस्लायड जावपाक चालू जाल्ली आसा ती खंय तरी बेगीच्या बेगीन ऑथॉरिटीन हेचेर लक्ष दिवचें आनी खंय तरी प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवचे. पावसाक लागून जायत्या वाठारांनी पालसणां देंविल्ल्यान दोंगुल्ल्यांतल्यान गेल्ल्या महामार्गाचेर पालसणां कोसळूं येतात. पालसणाची माती अडोवपाक रिटेनिंग वॉल घातिल्ले नात. देखून पावसांत उदका बरोबर घसघसून चिखल रस्त्यार देंवो येता. व्हडलो अपघात जावच्या आदीं संबंदीत अधिकाऱ्यांनी कृती करची थळाव्यांनी मागला. हेवूय लोकांक कळपाक जाय, सगळ्यांक कळपाक जाय. आतां ही पळय खाली जी खणून काडलेली आहा माती तेणी स्लोप दवरला सारको, पूण कितें आसा माती शेडीची. एक दीस काल पावस पडला थंय वयर संप आसा आनी ती कितली लिटराची संप जावं खबर ना, तो बंद आसा. उदकाची बीन कांय ना, ती वॉटर फॅसिलिटीज बंद जाल्ली आसा. तरी आसतना इतको धोकादायक आहा कमीत कमी 60 मिटर हायट आसा तेजी. आनी शेडीची माती आहा ती काल एक दीस पावसाचेर कोसळपाक लागल्यात. ताका आतां जर परत 2-3 दीस पावस पडून थंय माती भिजली जाल्यार ती संपूर्ण सगळो खाली येतलो. एक सायडीच्यान लँडस्लायड जावन सकल्यो ह्यो ज्यो कम्युटर आसा रस्त्यांचेर वास्को पणजे साकून मडगांव पणजे वयता तांकां सारको धोकादायक आसा. तांकां तर हांगसर कोण उबी रावता, फुट पॅडलर्स आसता, चलोन वयतात, 2 व्हिलरांनी वयतात, तांकां सुद्दां खूब धोका जावन आसा तो. आनी तुमी तेजी सायड पळय वयर ती उदकाची टँक येदी व्हडली तर ती टँक खाली घेवन येयली जाल्यार कितें जातलें तें तुमी चिंतात. आतां हेजेर तेणी तर रिटेनिंग ताका वॉल बांदलेले बरें कॉन्क्रिटीचेर, ताका तर सपोर्ट कितें दिली जाल्यार एक तरी आसतना मातशें तरी सेव जावपाक शकताली, पूण ताका सेव जावपाच्यान चान्सूच ना. आनी हायट चड आसा, अबावट 60 मिटर सुमार आसतली तेजी हायट. पूण इतली हायटीचेर तेणी दवरल्या आसता कितें सगळे दोळे दाबून कितें पळयतात म्हणून कोण ना. आनी ती सारकी हेजीचेर आसा पळय, ताका जागो सुद्दां ना. पोंची माती जावन आसा ती शेडीची आसा, वयली आसा ती घट आसा. तांकां दिसता कितें वयर घट आसा पडपाची ना, पूण जमीन एकदां भिजली म्हणटकीर पोंच्यान उदीक सुटलें म्हणटकीर ते केन्नाय खंयच पडपाक शकता. कोलवाळीचे बंदखणीत खर पारो आसून लेगीत ड्रग्सा कडेन संबंदीत गंभीर गजाल घडली. आड्यान शेत खाल्ले अशेंय म्हणूं येता. जेलीत ड्रग्स हाडपाचो आनीक एक जेल गार्डान परत यत्न केलो. ताका अटक केला. एंट्रन्सा कडेन तपासणी करताना ताजे कडेन सुमार 4 ग्राम कोकेन सापडलो. कोलवाळ बंदखणीतलो आनी एक गार्ड बेकायदेशीर ड्रग्स पुरवण करताना सापडलो. ताच्या बुटांनी लिपोवन दवरिल्ल्यो बेकायदेशीर कोकेन सापडलो. बंदखणीतल्या आनी एक गार्डाक अटक केल्या उपरांत हो अहवाल आयलो. जुनात जाल्ले हे घडणुकेक लागून
ह्या प्रकरणा कडेन संबंध आशिल्ल्या मुखेल सूत्रधार मुखार आयले. त्या उपरांत जायत्या जाणांक अटक जाली. गोवा 365 खातीर कोलवाळच्यान संदीप कामोलकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. पावस कोसळत आसा तरीकय मडगांव पालिकेन मॉन्सुना आदली कामां हातात घेवंक नात. पालिका इतली घाळ रावल्या की भोवतेक रस्तो उदकापोंदाक वचपाक लागल्यात. देखीक दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटल, केटीसी बस स्टँड आनी कोंबा मडगांवच्या रेल्वे पुला पोंदाक उदक सांठवल्ले. काल आनी आयज सेगीत 2 दीस पावस पडटा. त्या कारणा खातीर मडगांवान खुबश्या जाग्याचेर उदक भरिल्लें आसा. आमी पळयल्लें की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे एंट्रन्स आसा त्या एंट्रन्साचेर सारकें उदक भरिल्लें आसा. त्याच्या कारणा खातीर लोकांक हॉस्पिटलांत येवपाक वचपाक त्रास जाता. तशेंच आमी पळयल्लें कदंबा बस स्टँड टू सर्कल ह्या रस्त्याचेर खुबशे कडेन रस्त्याक उदक भरून उरिल्लें आसा. आतां आमी असो कॉमन जे दामोदर कॉलेजी कडेन थंय रेल्वे अंडरपास आसा त्या अंडरपासांनी उदक भरिल्लें आसा. हे उदक भरल्या त्या कारणा खातीर लोकांक थंयसल्यान गाडयो बिड्यो घेवन वचपाक त्रास जाता. हे उदक भरपाचें कारण जे रस्त्याक आनी हांगा हेजें कारण अशें दिसता की जे प्री मॉन्सून वर्क आसा तो सारको जावना. त्याच्या कारणा खातीर हे जे रस्त्याक बी उदक उरता अशें दिसता. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. बिट्टोणा मॅरिटायम शाळेचें बांदकाम हाचे आदीं सुरू जालां. वर्सा भितर ते पूर्ण जातले. हे स्कूल आशियांतले सगळ्यात बऱ्या स्कुलां मदले एक आसतले जे दर्या वाठारांतल्या अभ्यासात पदवीचें शिक्षण दितले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. चोडान ते रायबंदर मार्गार इलेक्ट्रीक फेरी घालतले अशेंय ताणें सांगलें. बंदर मंत्री आशिल्ल्या मुख्यमंत्र्यान पणजेच्या बंदर विभागाच्या कॅप्टनांक भेट दिली आणि बंदराचो कॅप्टन जेम्स ब्रागांझा आणि हेर अधिकाऱ्यां बरोबर विभागीय कामाची नियाळी बसका घेतली. अतिरिक्त फ्लोटिंग जेटी बांदप, सागरमाला प्रकल्पाक गती दिवप, साळ न्हंय उसपावप, पोर्ट्स टर्मिनल इमारत पूर्ण करपाचेर हे बसकेत चर्चा जाली अशें बसकेत थारिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यान सांगलें. फ्लोटिंग जेटी आसतले, बाकीचे ड्रेजिंग्स आसतले, हाज्या खातीर जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान जे फंड्स मेळटा ते फंड्स आमी हांगासर युटिलायज करपाचे आसा. फ्लोटिंग जेटीज ऑलरेडी तीन जाग्याचेर ऑलरेडी फ्लोटिंग जेटी सुरवात केल्यो. उरलेल्यो फ्लोटिंग जेटीज ज्यो आहा त्यो सुरवात करतले. थोड्याच दिसाच्या भितर सोलार फेरी बोट फ्रॉम शेराव टू रायबंद्रा ह्या जाग्याचेर सोलार फेरी बोट सुरू करपाची आसा. ती सोलार फेरी बोट सुरू जातली. टर्मिनल बिल्डींग जी आसा आमची सायडीकची जाता ती डिसेंबर पर्यंत टर्मिनल बिल्डींग ही कंप्लीट जावपाची आसा. ड्रेजिंग, साळ नदीचे रिवराचे ड्रेजिंग हे मोठ्या प्रमाणात ऑलरेडी सुरवात आसा. मेन प्रोजेक्ट इज आवर मरीटायम स्कूल. गोंयांतले म्हणण्या पेक्षा एशियांतले वन ऑफ द बेस्ट मरीटायम स्कूल आमी PPP बेसिसचेर कंस्ट्रक्ट करता. ऑलरेडी सगळे प्रिपेर्ड जाला ताजो हे बिट्टोणा हांगासर ऑलरेडी आमचे मरीटायम स्कूल स्मॉल कोर्सीस चलताले. म्हणजे सुरू आसा की मरीटायमचे ग्रॅज्युएट लेवलचे कोर्सीस हांगासर सुरवात करचे. हाज्या अनुसार PPP बेसिसचेर आमी ऑलरेडी सुरवात केला. फुडल्या वर्सभराच्या भितर मरीटायम स्कूल हे आमचे पुराय जातले. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. फोंड्या शारा खातीर पालिकेन ग्राउंड पावर केबलिंग खातीर 150 कोटी रुपयाचो प्रस्ताव केंद्र सरकाराक धाडला. फोंडेचो नगराध्यक्ष रितेश नायकान सांगले. फोंडेची येरादारी आनी पार्किंगेचो प्रस्न जाग्यार घालपाचें ताणें उतर दिलां. फोंडेच्या मास्टर प्लॅना खातीर सल्लागार नेमतले. ते खातीर निविदा काडल्यात. सल्लागार 5 जुलयाक फोंडेच्या भागधारका कडेन चर्चा करपाक फोंड्या वतलो. फोंडे शारांतले वीज दुरुस्तेक 150 कोटी रुपया पुनर्वितरण येवजणे अंतर्गत प्रस्तावित केल्यात. प्रस्ताव मंजुरेक केंद्र सरकाराक धाडला. फोंडे शारांतली पुराय वीज वितरण सुधरायतले. फोंडेचो नगराध्यक्ष रितेश नायकान सांगलें. रिन्युएबल रिवॅम्प डिस्ट्रिब्युशन सेक्टर स्कीम हातूंतल्यान अरावंड 150 क्रोर्साचे एस्टिमेट केला बिकॉज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या थ्रू फॉर अंडरग्राउंड केबलिंग आनी बाकीचे म्हाका ट्रान्सफॉर्मरचे होल आसा पण सगळे ते आयले लिगल लायन्स वायर्स
ते आता आमी सर मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर CM कडेन फॉलोअप करून ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यान मिनिस्टर ऑफ पावर हेजे अप्रुवल जाय ओन्ली पूण 150 crores सो तातूंत हे आयलें कितें अंडरग्रावंड केबलिंग आयलें तातूंत ट्रान्सफॉर्मर जे ओल्ड आसात ते येतले दिसता म्हाका वायरी जे ओल्ड ते सगळे रिवॅम्प जातले सो हे आतां सेंट्रल मिनिस्टर जो पावर मिनिस्टर आसा तेजे कडचे अप्रुवल येवपाचो एस्टिमेट धाडला तो सो टू इट इज टू रिवॅम्प डिस्ट्रिब्युशन सेक्टर स्कीम RDSS स्किमा थ्रू ते जातले सो हे खूब जे पावर फ्लक्च्युएशन हे सगळें जाता पळय झाडां पडटा हे करून ते सगळे इश्यू सॉल्व जाता फोंड्या पार्किंगेची व्हड समस्या आसा सुवात कमी वाहनां चड अशें जालां मध्यवर्ती शार आशिल्ल्यान वाहनांची गचमुड्डी चड जाता फोंडेच्या आल्मेदा हायस्कुलाच्या भुरग्यांक जीव धोक्यात घालून रस्तो होपचो पडटा ही एक वेगळीच समस्या शास्त्री हॉला कडेनय गर्दी पळोवपाक मेळटा पार्किंगेची नोटिफिकेशनां काडटले अशें नगराध्यक्षान सांगलें आयकात सगळे आमचे इश्यूज जे आसा पार्किंग इश्यू आसा वेगवेगळे इश्यूज आसा म्हणजे गार्डन्स पार्क्स कशें जाय आमकां पार्किंग कशें जाय ते फोंडा सिटी ल्हान आसा एक्सपांड करपाक चड मेळना तरी पूण ते हातूंतल्यान एक तशें वे आउट येतलें पुलिसांनी सांगलां ते आसा ते करतले ट्राफीक पुलीस आहा ते कडक रावतले आनी तांकां मुन्सिपाल्टीन तांणी सांगल्यार व्हेकल मागले तेणी पण मुन्सिपाल्टीन तांकां व्हेकल दिवचे केले आनी कितें पेट्रोल ते दितले आनी ते प्रमाणे ते फाल्यांच्यान कारवाय नाही पण ते ऑफिसरूच थंय दवरतात पळय थंय ऑफिसरांचे सुद्दां ते असतात पळय कोणाचें तशें काय लागना कायद्याक कोण लागना आनी तेणें थोडी नोटिफिकेशन करपाक केलां आमचे थोडे पार्किंग थंय नो पार्किंग गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक परतून घेवया एक वेवसायीक विसव विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो तेरेखोल केरी धोको लोकांक धोक्याचो जावन रावला मोडपाक पावला बेगोबेग तो दुरुस्त करात तशेंच केरी तेरेखोल पुलाचें बांदकाम बंद आसा त्या कामाक वेगळीच सुरवात करची थळाव्या बरोबर मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकाराचेय सरकाराक गाराणें सध्या गोंयांत उदरगतीची कसलीच चिन्नां पळोवपाक मेळनात रस्त्या कुशीकची गटारां उदक व्हांवपा खातीर व्हाळाचें डिसिल्डिंग तशेंच कुपत पडलां तेरेखोल फेरी धोको उदरगतीची वाट पळयता सरकारान ताचे कडेन आड नदर केल्या फेरी धोको इतलो खतरनाक जाला की हो यो वच करप्याक सुद्दां खूपच त्रास सोंसचो पडटा दुसरे कडेन केरी तेरेखोल पुलाचें बांदकाम बंद उडयलां ताचे कडेन जाल्यार सामकीच आड नदर केल्या गंभीरतायेन ही कामां मार्गाक लायात थळाव्यांनी गारणे घातल्यात त्याच्या फाटल्यान मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार गंभीरपणान उबो रावला जो जेटी आहा जो धोको आहा म्हणजे फेरीबोट जे करता ते थंयसर थोडेशे दुरुस्ती आता चालू आसा ऑलरेडी म्हाका स्थानिकांनी कंप्लेनी केल्या की एका सायडीन ते कोसळ्ळा इमिजिएटली आमच्या मनशांक थंय धाडला आनी जे काम करता ताका एडिशनल थंयसर काम ते करून घे आनी कंप्लीट कर म्हणून सांगला तो इमिजिएटली ते काम करपाक लायला मीनवायल ते जे फेरीच्यान इतले ते आमच्या स्थानिकांक हांगा तेरेखोलचे त्रास जाता कित्याक ट्रॅव्हलिंगाक येता वयता तांकां महाराष्ट्रांतल्यान येवचें पडटा केन्ना केन्ना फेरयेचो इश्यू आसता ताका लागून हांवें ऑनरेबल CMकूय रिक्वेस्ट केल्या की बेगिनात बेगीन जो ब्रीज आमचो केरी तेरेखोल ब्रीज जो आहा जो पेंडींग आहा तो इमिजिएटली रिइस्टिमेट करपाचो आनी रिटेंडरिंगाक घेवपाचो आनी इमिजिएटली ब्रीज करपाक जेणे करून आमच्या स्थानिकांक येवपाक वचपाक त्रास जावचे ना आमी पयलीं उलयल्या आनी आयजूय तांकां रिक्वेस्ट केल्या सगळ्यांच्या समोर की बेगिनात बेगीन तो घेवपाचो आनी तेंच्यांनी कमीट केला की बेगीन तो हातीनूय घेतले म्हणून खरें म्हटल्यार ही फेरी जी आसा फेरी बोर्ड आसा किंवा हांगाचो फुडलो जो फ्युचरान जो कनेक्टींग ब्रीज जावपाक जाय हे फक्त गोवा आनी महाराष्ट्राक कनेक्ट करपी एक लिंक किंवा दुवा अशें इतलेंच ना तर त्याच्याच बरोबर हे जे आसा ते तेरेखोल हो जो केरीचोच एक पार्ट आसा ह्या पंचायतीचें नांवय जावन आसा केरी तेरेखोल पंचायत आनी तेरेखोल जो आसा हो ह्या तेरेखोल खाडीक लागून तो विभाजीत जाता अलग जाता सो ताका जोडपी हो लिंक रोड म्हणत किंवा लिंक ब्रीज म्हणत हो जावप हें खूब गरजेचें आसा NGDचें क्लियरन्स मेळिल्लें आसा सो सरकारान बेगिनात बेगीन तें करचें अशी एक सरकाराक विनंती आहा तसोच हांगचे फेरी पॉयंट्सो आसात म्हणजे जो मेरेन ब्रीज जायना तो फेरी धबको आनी फेरी पॉयंट आसा ताचेर एक परमनंट सोल्युशन काडचें आनी तो एक धबको आसा तो एक इमिजिएटली जावपाक जाय जेणे करून सगळीं जीं भुरगीं आसा ही भुरगीं जी आसा फक्त केरियनच येता अशें न्ही एज अ हेडमास्टर म्हजोच प्रॉब्लम आसा अशें न्ही तर हाचेच बरोबर हांगच्यान हरमलच्या कॉलेजीन वचपी आसात मांद्रेच्या कॉलेजीन आसात म्हापसा पणजी सारक्या वाठारांत वचपी आसात आनी फक्त स्टुडंटच न्ही तर हांगचे नागरीक आसात तेय बी हांगा पयस पयस वतात आनी ताचेच बरोबर महाराष्ट्रांतले कितलेशे युवक आसात किंवा आनी कोण आसात हे सगळे
गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार. हवामान आयजय ओलेच आसा. भोवतेक सुवातांनी आतां मेरेन कमी प्रमाणात पावस शिरशिल्ला. पावसाक बरो नेट नासलो तरी गोंया खातीर ऑरेंज अलर्ट कायम आसा. आजच न्हय सप्तकभर हेर वाठारांनी घसघशीत पावस पडटलो. हवामान खात्यान अदमास उक्तायल्या. गोंयच्या कांय वाठारांनी काल घोग्यांनी पावस पडलो. काणकोण आनी केप्यां 12 सेंटीमीटर पावस जालो. तापमानय देंवलें. चडीत आनी उणें तापमान सामान्य तापमाना परस 3 डिग्री सेल्सियसान कमी जातलें. 22 डिग्री सेल्सियस इतल्या उण्या तापमानाची नोंद जाली जाल्यार उच्च तापमान 27 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावलें. आयज चडीत आनी उणें तापमान 26 आनी 23 डिग्री सेल्सियसच्या लागसार उरूं येता. दर्या खवदळटलो देखून नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी आसा. ह्या सप्तकांत घसघशीत पावसाची शक्यताय. गोंया खातीर ऑरेंज अलर्ट. आयची चडावत आनी उणें तापमान 26 आनी 23 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांनी खोल दर्यांत वचपाचें टाळचें. दर्या खवदळटलो देखून दर्यादेगे वयल्या लोकांक सादुरतायेची सुचोवणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.